मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांच्या सयत मंत्रिमंडळातले कांय मंत्री तसेच सरकारी अधिकारी आणि गोयच्या भाविकांनी बेरेस्तार अयोध्येक वचून रामलल्लाचे दर्शन घेतले। मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेवरवी गोयच्या भाविकांक अयोध्येक वचपाक मेळटले अशी माहिती ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान दिली। सगळ्यात पयली रामलल्ला दर्शनाच्यो खूप खूप शुभेच्छा। आमच्यामध्ये आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक आसात, स्पीकर रमेश तवडकरजी, बाकीचे मंत्री आमदार सगळे रामलल्लाचे दर्शन घेवपाक आणि तुमकांय सगळ्यांक मेळपाक आमी सगळे जाण हांगासर आयल्या। हांव खरोखरूच म्हणजे तुम्ही सगळीं जाणां धन्य आसात तुमकां रामलल्लाचें दर्शन घेवपाक मेळ्ळें। आमकांय सगळ्या जाणांक तुमच्या सगळ्यांच्या कृपेन रामलल्लाचें दर्शन घेवपाक मेळ्ळें। तुमकां अयोध्येक मेळपाची आमकां योग आयलो। हांव परत एकदा तुमकां सगळ्या जाणांक रामलल्ला दर्शन घेतल्या बद्दल तुमकांय सगळ्यांक खूप खूप शुभेच्छा दिता आणि सगळ्या जाणांनी वचून जे लोक उरल्या तांकां प्रसाद दिवचो इतकें तुमच्या लागीं मागता। आणि फुडल्या सगळ्या समेस्त गोंयकारांक आमच्या मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना सुरू जातली तेन्ना तांकांच धाडा, तुमी येवं नाकात। गेली कित्येक वर्सां पयलीं गोंयचे शेकड्यांनी कारसेवक हजारांनी कारसेवक हांगा आयिल्ले आनी एकच म्हणत आयले रामलला हम आएंगे, मंदिर यहाँ बनाएंगे। आणि आज ते मोदीजीच्या आशीर्वादाने जे काही आम्ही शपथ घेतली ती पूर्ण जाता। आज हजारो कार्यकर्ते, हजारो कारसेवक जे कारसेवक आशिल्ले तेही हांगा हजर जाल्यात, नवीन काही रामभक्त हांगा हजर जाल्ले आसात। हे सगळे भव्यजीव पळोवन मनाक खंय तरी खुशी भोगल्या। आज आमकां रामललाचें दर्शन जालें, तुमकां रोखडेंच जातलें आणि जो काही एक आमचेर जो काही कलंक आशिल्लो कलंक म्हाका दिसता आमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हो आज गेल्लो आसा, परत रामलला थंय प्रस्थापीत जाल्लो आसा। आनीक हेच्या फुडें जे कितें दीस येतले ते बरे दीस निश्चितपणे येतले हे आमी प्रत्यक्ष रुपान हांगा पळयतात। हांव सगळ्या रामभक्तांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा की ताणें वेळ काडून हांगा आयले, दर्शन घेतलें आणि खरोखरूच हाजो जो प्रचार जो आसा जे कितें आमी अनेक पिळग्यांनी जे काही युद्ध चलताले ते आज थांबिल्लें आसा आणि जे कितें आमकां मेळूं जाय तें मेळिल्लें आसा। त्या बद्दल सगळ्या जेणी आपले परिश्रम जेणे आपले ध्येय हांगा ह्या कार्या खातीर झिजयले